Welcome to Goa 365 English News Bulletin. I am Glenn and these are the headlines. Goa's Surla village still crying for connectivity even in this day of online classes. Roads in bad shape. Goa reports 6 new deaths, 240 new cases. India 45,951 new cases and 817 deaths, the lowest in the last 81 days. A 2.5 meter part of the newly laid road from the Kadamba bus stand to the old market circle caves in the middle of the afternoon, shocking drivers, locals. Action sought. And now for the news in detail. People were shocked when suddenly a 2.5 meter part of the road from the Kadamba bus stand to the old market circle caved in the middle of the afternoon. Luckily, nobody was hurt. Riders and drivers were even luckier that it did not happen in the night. Ironically, the sewerage department had done work on the same road a month back, laying pipes below the tar, raising questions about the quality of work. Our reporter reports from site. वो सडनली रोड भितर गेलो हेजे कारण आता त्या कॉन्ट्रॅक्टरान काम सारखं केलं ना. आता जर एक बॉस वो कितें तर गाडी हो कोणी तर फास्ट येयलो आणि ते खबर ना रोड येतो घोल पड म्हण तो एक गोलापण बाडो आज तेगे जीव कडे ना जाता आसलो. देवान कोणा तरी एक जीव सालवार केलो ह्या जाग्यार आणि हे आमगेले सान फ्रांसिस्का गेले कॉपेल आहा हिंगा. सो म्हाका दिसोता आमगे सान फ्रांसिस्कान तेज मुखार सगळ्या लोकांक राखिले आनी वो तर हे भाशेन वो होण तर रातचो पडलो जाल्यार म्हाका दिसता कोणाक कितें जावपाचें म्हाका खबर ना. बरें जालें देवान हें रात दिसाचें कोण. सो मुगेलें सांगपाचें इम्पोर्टंट हो कोण कॉन्ट्रेक्टर ते सिवरेजाक कितें काय पायप घालां हेजे भितर हेजें काम सारकें केलो ना. हांव मागोता आमगेल्या गोवोरमेंटान गोंयच्या हे कॉन्ट्रेक्टराचेर एक्शन घेवपाक. हे वत पाड हे काम कोलें वयल्यान तेजेर दामोर गायले आनी ते गेले. आतां हे वाटेन वचपाक आमी सदांच कॅलेंडरां येताय वयताय लोक वयता हजारांनी लोक वयता आनी हे तरी हे वाटेन तर येसून पडले हे तर रातीन जाल्ले जाल्यार कितली मोटर पडपाची आनी कोणा तरी मन कोण तरी मन वचपाचो. आनी तशें हे पळय केलां हे कॉन्ट्रेक्टर पळय आसा ते कॉन्ट्रेक्टरां फायन पडपाचो कंज्युमर कोर्टान. कंज्युमर कोर्टान बरो स्टीक हाडला मोदी सरकारान बरो हाडला आनी तेजेर जी कंज्युमर कोर्टान वचपाक जाय आनी तेजे नंतर हे पड म्हणटकच एक कॉन्ट्रेक्टर फायन पडपाक जाय तेजे त्या उपरांत ते सुदारपा ना आनी हे हे मुखार दिले पड तुका आतां हे बुराक मरे अंडरग्रावंड पायपलायन वयला सिवेजाची ती सिवेजा व्हरपा ते पायपां अंडरग्रावंड सावन घालताय व्हडले मोठे पायप वताय सायडी लूज उरपा ना लाज उरतले न्हू ती मात घाल्या हे घायला हे सगळं व्हरून हे मोंड पडपाक जाय हे आतां हे मोंड पड म्हणटकच आमी लोकांक त्रास करपाक मरे भरपाक कंज्युमरां वयताय ते मोटर रिक्षान सगळ्यांनी आतां दिसांनी जावन देवान सारवार करचें आमकां. A remote Goan village Surla in Satari is crying for proper infrastructure. Surla Panch Suryakant Gaonkar says that students from the village have to walk at least a kilometer through thick forests to the top of a hill in search of network as there is no connectivity in the village. Also, there are no proper roads in the village. Here are the details. Surla village in Satari Taluka is an isolated village in Goa nestled in the Chorla Ghat on the Goa-Karnataka border. In order to reach this village, one needs to first enter in Maharashtra, cross over to Karnataka and then enter into Goa Surla village. This Surla Panch said
The villagers are worried as students are studying online but have no connectivity and have to go to the hilltop walking at least a kilometer through thick forest and danger from wild animals. He said the new bridge connecting Sulla village has been constructed and the road repair works file is pending. Hanga range kayt na kaslit na BSNL la apun ti kenna kenna ashi yata pun ashi mhanje amka ata online burgyangi shikshan gheupacha jala range hanga kayt na हे आता इस्कॉल आ म्हणजे थंय आमच्या भुरग्यांक आता ऑनलायन घेवपाक वयर वयता एक किलोमिटर सड्याचेर म्हणून जंगलात आनी जनावरांचो बी भय आसता न्हू एकटो धोतर कितें पावसांत खूब प्रॉब्लेम जाता ताका लागून हांव मागणी केल्ली की ती मातशें टॉवराचे बेगींतल्या बेगीन जावचे हे एक वर्स पयलीं जाल्ले ते मातशे इशू लागून मातशे स्टॉप आसलो तरी हांव फुडाकार घेवन ते फुडें घेवन गेलो आनी तेज्या उपरांत मागीर करता मातशे लायट डिपार्टमेंटाचे प्रॉब्लेम जालो लायट डिपार्टमेंटाचे निभावले आता एकदम फास्ट काम चालू हा ह्या 10 दिसांच्या भितर जातलो म्हणून सांगता ते ब्रिजाचे एक ऑलरेडी जाल्ले हा आमचे बाबान विशेष बाबान पुढाकार घेवन आमचे एक ब्रिजाचे 2 महिन्या भितर कंप्लीट केल्ले आसा तेज्या उपरांत आमी फायल फुडें केल्ली रोडाची ते मातशे परत रिटर्न येयल्ल्या कारणान ती फुडले आता हे पावस झाल्या उपरांत चालू करता म्हणून सांगला तेंच्यानी आमचो म्हणजे गोव्या पासून आनी कर्नाटका एकदम बाउंड्रीर आहा ताका लागून आमकां वंचीत रावपाक जायना म्हणून सगळे आमकां सुविधा अशें मेळटा अशें पूण मातशें लेट मेळटा तशें कांय ना सगळे सुविधा आमकां आहा उपलब्ध पूण घेवपाक आमकां मातसो एक प्रॉब्लेम जाता आनी ट्रान्सपोर्टाक बी प्रॉब्लेम जाता ताका लागून टायम लागता मातसो महेश गोयकर फोगो 365 फ्रॉम सुर्ला. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. We don't want temples which will destroy our forests and hills. The forests and hills are rightful place of animals. If humans encroach, it will cease to be Goa, Borim villagers said, stressing that they will continue to oppose the project coming up on the Boring Hill. They fear if trees from the Boring Hill are chopped down, then wild animals will enter into the villages. The hill which houses springs, wells and plantations won't be chopped off at any cost, Borim villagers have resolved. They allege that the International Society for Krishna Consciousness ISKCON project measuring 34,000 square meters is coming up on the Borim Hill with the blessing of a local leader. But people say they will protect this hill at any cost. The hill is a water tank supplying water for 12 months. Won't allow a project in this land, villagers said. आमचे बोरी गांवांत सगळे तरेचे देव आसा देवाचे म्हणपाक गेले तर सगळे तरेचे देव आसा आनी आमकां हो दोंगर डिस्ट्रक्शन करून म्हणटा अशें देवळां हाडपाचें आमकां तरी हें पटना हेका लागून आमी प्रोटेस्ट करपाक येयल्ले आसा ओपोज करपाक येयल्ले आसा आनी हो तर प्रोटेस्ट हो जो प्रोजेक्टर येयलो जो इस्कॉनाचो प्रोजेक्टर येयलो जाल्यार पयलीं म्हणल्यार इफेक्ट म्हणल्यार जातलो कितें रानटी जनावरां जितली रानांत रावता तेंचे हें वायल्ड लायफ हालतलें मेन म्हणल्यार कितें ते येतले पयलींच अशें आयकता जे फाटले दिसांनी सुद्दां न्यूज जाताले की बिबटे येता दारांतले कुत्र्यां व्हरता आनी कितें जाता पूण अशें फुडें तर अशें चल्लें जाल्यार हें आमच्या बोरी गांवांनी बिबटे येता आनी अशें भरपूरशे केसी जाल्ले आसा आनी फॉरेस्ट येवन धरून व्हरता पूण हितू भितर लोक चिंतिना की बाबा हो आनी गोवर्मेंटूय चिंतिना की बाबा हें जनावरांची चूक आसना ही मनशाची चूक आसता कित्याक जेन्ना आमी तेंच्या जाग्यार वयता तेन्ना तेंकां तेणी खंय वचपाचें जे रान आसता दोंगर आसता ते तेंचे हें आसा घर आसता जर ते तर तेंगेले हें केलें जाल्यार तेणी खंय वचपाचें जितलो मनशाक जितलो रायट आसा तितलो ते जनावरांकय आसा आनी फाल्यां ते जनावरांक मागीर येतकीर तेंकां धरून व्हरतले मारतले ह्यो सगळ्यो गोश्टी जाता पूण मनशांनी बी चिंतपाक गोवर्मेंटांनी चिंतपाक जाय की बाबा असले प्रोजेक्ट जावपाक जायना रानांनी दोंगर तरी काबार जावपाक जायना दुसरें म्हणल्यार रानान दोंगराचेर दोंगर म्हणल्यार एक टाकी आसता आनी तितून तें उदक जिरोवन उरता आनी ते मागीर वर्सभर जेन्ना मेच्या म्हयन्यान बी जेन्ना सुकता तेन्ना ते घरांतलें उदक ते लोकांक मेळटा सकयल कुळागरां आसा आमची कुळागरां सुकतली सगळे वटेच्यान प्रोब्लम जातले जर हो प्रोजेक्ट येयलो जाल्यार आनी हेकाच लागून आमी हेका सामके ओपोज करता हो जावपाक जायना आनी हितून सुद्दां मेन म्हणल्यार आमचो हो शिरोडचो आमदार हो सुद्दां तितलोच रिस्पोन्सिबल आसा हो प्रोजेक्ट हे करपाक लागून फुडें काडपाक लागून आमचे कडेन अजून प्रोपर डॉक्युमेंट अजून पावलेले ना आमी आरटीआय मारलेले आसा फुडें आमकां कळटलें कितें आसा आनी कितें तें आमकां अजून हांगासर नळाचें कनेक्शन ना आमकां अजून पिवपाक उदक पावलें ना सो आमी तळयेचें उदक खाता तळयेचें उदक पिता आनी कुळागरां आमी तळयेचें उदक शिंपता आमच्या आनी ते तळयेचे उदकान आमचें सगळें आयुश्य चलता
जर हांगसर वो कंस्ट्रक्शन जाए तुमकां खबर आसा कंस्ट्रक्शन जाले म्हणटकीर उदक हांगा साठोवन उरपाचें ना आनी वयले घाण सगळें आमी तळयेन येतली आनी आमकां खावपाक पिवपाक उदक नासतलें ओके सो ताका लागून आमचो मेन उपयोग आसा की आमचे कुळगार वयतले इतले जाणटेल्यान आमी कुळगार हें करून साठोवन दवरलां जाल्यार कुळगार काबार जातलें आमकां खावपाक पिवपाक उदक ना जातलें आमकां हांगाडल्यान मागीर सोडून वयचें पडटलें आमकां हें नाका कित्याक आमी आयज आसल्या फायल गेले आमचे भुरगीं आसा भुरग्यांक आमकां फ्युचर जाय तो हे सायडीन नदर मेळप हें दाखय बीव काय बरं आहा आमची भुरगीपणार येवन बसताले आमची भुरगीपणार आमी येवन बसताले आनी इतले बरें आसलेले सारको वातावरण बी बरें पूण आतां हेंच येयलें जाल्यार आमकां भुरग्यांचो फ्युचर पिड्यार आनी कोणाक कांय ना सगळे जनावर आमच्या गांवां येतलीं आतां सद्या परिस्थिती जाल्या आनी सगळीं इनलिगल बिल्डींग जालोली हांगा थोडी बोरीम सरपंच सेड डेप्युटी डिरेक्टर ऑफ पंचायत हॅज ऑर्डर द पंचायत टू गीव अ रोड फॉर द प्रोजेक्ट हाव एवर दीस इशू वॉज पूट बिफोर द ग्राम सभा ट्वायस अँड लोकल्स ऑब्जेक्टेड ऑन बोथ द ओकेजन्स एज अ रिजल्ट पंचायत हॅज नॉट गिवन दॅम द एन ओ सी रोडाक लागून आमकां एन ओ सी दिवची म्हणून आमकां एप्रुवली येयल्लें पण आमी ते ग्रामसभेक दवरले कित्याक आमकां डायरेक्ट तशें दिवपाक मेळना लोकांच्या मुखार दवरल्या शिवाय आमी ग्रामसभेक दवरले ग्रामसभेक लोकांनी ते रिजेक्ट केले रिजेक्ट केले म्हणजे तेच आमचे ग्रामसभेचे ते रेजुल्युशन तेंच्यानी ते कोर्टान व्हेले आणि डेप्युटी डायरेक्टरांतल्यान आमकां परत आमकां लेटर येयले की तुम्ही ते 15 दिसां भितर तेंकां इश्यू करचे म्हण आमी कितें केलें परत आमी परत ते लोकां मुखार दवरले अशें अशें आसा तेन्ना आमी तुमचे कितें सजेशन आसा ते सांगा म्हणजे लोकांनी ताका सामको प्रखर विरोध केला तेन्ना लोकां बरोबर कृष्णा नायक फुगवात्र 65 फ्रॉम बितकी The economy has come to a grinding halt and this has badly hit our lives, say many. Many have also died due to COVID in Goa. Others like rickshaw and motorcycle and taxi operators have got affected health-wise and are economically shattered. The Chief Minister has been giving assurances, MLAs are not bothered and the RTO is still issuing challans. But they don't know that we are not even earning 100 rupees for the entire day, these pilot, taxi and rickshaw drivers lament. This is the story of rickshaw, taxi drivers and motorcycle pilots of Panaji. However, this issue is related to entire Goa. One person said there are 70 rickshaws lined up. Once in occasion, he gets chance. That is the only income of the day and from that he feeds his family. Another one said they were promised 5,000 rupees per month by the government. They filled form 2 months ago, but all empty assurances. Just wait idle for entire day and go home empty handed is the story. सरकार करता म्हणटा आमचो लिडर आसा तो करता म्हणटा आमी सगळें दिलें जें कितें दिवपाक पण कांयच ना कांयच ना आनी सगळ्यांत मरण चड आमचें हे पायलटांचें रिक्षाकारांचें आनी टॅक्सी ड्रायव्हरांचें पण चड करून आमी मरता आतां कस्टमर चड करून बसना आमच्या कडेन भिरांती कितें कित्या खातीर कितें कोरोनाक लागून कोरोनाक लागून आनी कोरोनाक लागून पडल्यान आमी आतां 1.5 वर्स सुमार आमी अशेंच पडल्या कोणी चौकशी केली ना खंयच्यान पायलटांक तुमचे रिप्रेझेंटेटीव गेल्ले न्हू सीएमाक मेळपा खातीर गेल्ले आमी पण ते कांय जावंक ना आमचे सीएमान कितें आश्वासन दिलें तुमकां ना आश्वासन कितें आमकां बेश्टे मिटींग येता उलयता चल्ले आमकां मागीर कोण वयता फाटल्यान घेवपाक काय वचना कोण तेंच्यान येवन सांगूं जावं तुमचें आमचें जाल्लें आसा कितें आसा तें तेंय ना एक भाडें येयलें सकाळच्यान आमचें बस आतां तो घेवन गेलो आतां सकाळीं पसून रावला आमी हिंगा सगळे जाण कितें मेळटलें म्हणून कांय पूण कांय मेळना एक भाडें येयलें आमकां चुकोन ते घेवन गेलो ते कितले जातले ते 50 रुपया आतां तो येवन परतो नंबराक रावतलो आनी ताका रावचें पडटलें आनीक 3-4 वरां ते केन्ना येयत कांय ना उपाशी आमी रावता हिंगा सगळे आतां इन्शुरंसाचे जाले आमच्या पायलटाचे इन्शुरंस आसा इन्शुरंस कोण कोणाचे सोडिना सगळे प्रत्येक टायम एक टायमार एवरी टायम सारके आमचे इन्शुरंस भरता आनी एक दीस आमचो ड्यू जाय जाल्यार ताका फायन आसा परत तेज्या उपरांत मागीर आमी खूब वयता आतां सद्याक सरकुरा येयल्लो आसा की 31 जुलय पासून आमचे सगळे डॉक्युमेंट वेल्ड आसताले म्हणून पूण म्हाका आतां पयर दवरले एक टॅक्स नासलो म्हाजो फकत टॅक्स भरूंक ना म्हणून ताका 100 रुपया फायन घातले आमकां हिंगा 100 रुपया जोड ना दिसाक आनी ते फायन खंयच्यान भरतले आमी आतां थोडे जाण बिराडाक रावता घरान आमचे बिराड कशें भरतले आमी हेजेर 200-300 रुपया जोडटले कितें आनी बिराड कशें भरतले आमची लोनां घेतलेले आसा ते लोनां कशें फारीक जातले
गाडयो लायता आमी आजून पर्यंत गोणयो जायना आमचे सकाळी णवांक येता आमी गाडी लायता हांगा दोन दोन तीन तीन वरां रावता खाली वयता मागीर ते जाणटेले येता हांगासर बसता आनी वयता आनी आमकां सुद्दां कांय ना हांगासर चल्लो आमचो तेंच काम टॉयलेट भाडें मारपाचें आनी हें करपाचें हांवें म्हाका देवा कडेन पयलें मागता की आतां पळय जे करोना पळय येयल्लो आसा हो जाता तो पर्यंत निभावचो देवा कडेन मागता कित्याक आमचो धंदो सारकोच लॉस जाल्लो आसा आतां आमी सकाळीं पळय येल्ले आठांक येल्लो आत्तां पळय सुटलेलो आसा कितली गाडी आसा टोटल रिक्षा ह्या कडेन सत्तर गाडी पण दिसाक एकूच खाली एक सुट्टा नाल्यार खाली वचपाक नंबर बेगीन मेळ्ळ्यार बरें एक नंबर मारता नाल्यार ना पेट्रोल इज रायझिंग बट व्हिकल्स कांट बी स्टॉप्ड वी कम विथ एम्प्टी पॉकेट्स अँड गो विथ एम्प्टी पॉकेट्स येल्लो ब्लॅक टॅक्सी प्रेसिडेंट गुरुदास पै सॅड लिसन टू हिम कांय ना आमचे पेट्रोलाचे सुद्दां जायना पयशे आनी दिसान दीस पेट्रोल वाडत आसा आनी रेट आसा तो गोवन टॅक्सी यूज करिना फक्त ट्युरिस्टूच यूज करता आमची इतली हालत जाल्या सारी खराब म्हणजे इतली अन्नान फादिशार जाल्या आमी गोवा गोवर्मेंट आमकां हाचे बद्दल कांयच पळयना आमकां दोन म्हयने जाले गोवा हॅज रिपोर्टेड 6 डेथ्स अँड 240 न्यू केसेस इंडिया हॅज रिपोर्टेड 45,951 न्यू कोविड-19 केसेस अँड 817 डेथ्स इन द लास्ट 24 आवर्स द कंट्री हॅज रिपोर्टेड द लोवेस्ट डेथ्स इन द लास्ट 81 डेज लेस दॅन 50,000 डेली न्यू केसेस हॅव बीन रिपोर्टेड फॉर 3 कंटिन्युअस डेज With this, the total COVID cases in the country has reached 3 crores, 3 lakhs plus, while the death toll has surged to almost 4 lakhs. The country's active caseload today stands at 5,37,064. A net decline of 15,595 is witnessed in the last 24 hours, and active cases are now only 1.77% of the country's total positive cases. Weekly positivity rate is currently at 2.69%, while the daily positivity rate stands at 2.34%. It has remained less than 5% for 23 consecutive days now. JMC Dean Dr. Shivanand Bandekar said Delta Plus variant of coronavirus has not yet manifested, but we are prepared to combat it. The variant is unpredictable. The samples are being sent to NIV Pune to detect it until Goa gets a sequencing machine. He was speaking during his visit to Rural Health and Training Center in Mandur. Delta Plus is not detected in Goa. Okay. So it will be mostly imaginary. But we are ready for Delta. Delta we are detecting, we are sending it to NIV, Pune. And we have got a report also. Delta Plus, as of now, nobody knows what will be the behavior of this virus. And it seems it will be highly infective. But severity nobody knows. And if Delta Plus is to be detected, till the time we get our sequencing machine, we'll be sending it to NIV Pune. Sequencing machine will be, it is already in the process. Our microbiology HOD is processing the project. So once it is ready, because a lot of factors are involved in sequencing machine. Yasa Hospital now denotified as COVID hospital. Now, Yasa Hospital Medical Superintendent Vishwajit Faldesai gave details about the past experience in treating COVID patients in the hospital. So, ESI hospital last 16 March, आमकां पयली order आयली disaster management cellatlyan collector कडल्यान की they are taking over this hospital. So, मागीर तांच्यानी आमचे दोन floor घेतले आनी मागीर subsequently on 25th cases started coming up. सो एंटायर हॉस्पिटल तांच्यांनी घेतलो आनीक आमी 29 तारखेसान मागीर मार्चासान एडमिशन स्टार्ट केल्ली सो करता करता मागीर डॉक्टर एडमीन आयले हांगा फस्ट टायम ते आमचे बरोबर आशिल्ले जेन्ना ही तो सगळ्यांत पयलो दोतोर आशिल्लो जो जीएमसींतल्यान आयलो आमचे बरोबर आशिल्लो सो सुरवातेक आमी 7 पेशंट ट्रीट केले ते बरे जावनय गेले आनी ताजे नंतर तो वास्कोचो एपिसोड जालो आनी ताजे नंतर जे केसी वाडत गेले सो अशें करून आमी पयल्या हेतून वेवान ऑलमोस्ट 3,000 सुमार पेशंट हांगासर ट्रिटमेंट केले 1,500 पेशंट आमी ट्रीट केले ह्या सेकंड वेवान आमची रिकवरी रेट ऑलमोस्ट 98% आशिल्ली ह्या खेपेक
आणि या खेपेक मोस्टली चडशे मॅनेजमेंट केला ते आमच्या ईएसआयच्या टिमीन डॉक्टर एडविनाचो ऑफकोर्स या खेपेक आमकां हातभार लागलो आणि तांचे चार दोतोर आशिल्ले हांगासरले विलियम रॉड्रिगीस एंड संदीप टोयकर फॉर गोवा 365 फ्रॉम मांदूर एंड मारगांव. We will take a short break. Stay with us. Welcome back. Man-animal conflict is on the rise. Now, in a bid to reduce this conflict, the Forest Department has taken the initiatives to protect villages from wild animals like tigers and leopards. The Forest Department has built artificial ponds and planted fruit-bearing trees in the jungles to stop wild animals from entering into human habitat. Here's more. Forte said a trench has been dug a few meters away from the village to protect crops from wild boar and bisons. Cameras too have been installed near this pond, which helps to register and monitor the movement of wild animals. We have sited one site at Bori and here Mardangad. So we have constructed water hole there so that animals do not enter into villages and they can drink water in forest only. Because due to scarcity of water, animal try to enter in villages. So here in Mardangad we have constructed a water hole and we are taking fruit bearing plantation along the boundary of forest department. Similarly, we will be doing control trenching so that animal do not enter villages and destroy the crop of the villages. So this year we have taken a lot of care to, last year we have done around 15 to 16 water hole. This year also we are having a target of 15 water hole in entire North Goa division. So at every range level we are taking this initiative so that animals do not enter the villages. And we are taking care by planting fruit bearing trees along the boundary of the forest department. आम्ही प्रत्येक गावांत बिबटे येतात न्हू थंयसर आम्ही आमचे स्टाफ वचून पिंजरे लावन त्यांचे त्यांना हे करता आणि रिलीज करता व्हरून परत फॉरेस्टर खंय खंय लोकांक किती त्रास जाले झाले त्या खातीर आम्ही हो इनिशिएटिव्ह घेतला. हे इनिशिएटिव्ह घेतल्याक आता खूपशे बिबटे बीन गावांत येवपाचे कमी जातले आणि एका एक दोन वर्सां इनिशिएटिव्ह कंप्लीट जावपाक वतली. बिबटे येता, गवेरेडे येता, मागीर दुसरी हरणां येता थंयसर. आम्ही ते बायोडायव्हर्सिटी पार्क मोले केल्ले आहा पळय थंयसर बरे व्हडले वॉटर होल तयार केल्ले आहा. कॅमेरा ट्रॅप बसयला त्यांना, त्यांच्या सगळ्या जनावरांचे मुवमेंट आहात पळय ते त्या कॅमेरान ट्रॅप जाता आणि आम्ही त्याचा रेकॉर्ड दौरता. प्रत्येक महिन्यात एक रजिस्टर मेंटेन करता, जनावर केन्ना येलो, खंयच्या टायमार गेल्लो त्याचो एक रेकॉर्ड उरता. सो आमकां त्या जनावरांचो मुवमेंट खंय कसो वयता तो कळटा. तसोच अंजुने डॅम आसा पळय ते सायडीक आमी एक कॅमेरा, तितून जवळ जवळ अर्ध्या मिनटाचे व्हिडिओ क्लिपूय मेळटा आमकां, हाफ मिनीट. सो थंय आमकां व्हडलो टायगर सुद्दां सायड जाल्लो आहा आमच्या त्या कॅमेरात. टायगर, गवेरेडे, मागीर हरणा, सगळे विविध जनावरां चाळटात. इवन पोर्कुपायन, मागीर वायल्ड बोर, अशी सगळी एनिमलां ते कॅमेरा ट्रॅपान सायड जाता. कृष्णा नायक फॉर गोवा 365 फ्रॉम पोंडा. नाव फॉर द वेदर. Light to moderate rainfall is very likely at many places on the 30th of June, 1st, 2nd, 3rd and 4th of July. No weather warning for 30th June, 1st, 2nd, 3rd and 4th of July. With that, we have come to the end of this news bulletin. For more news and updates, log on to our website www.goa365.tv. Follow us on Facebook, Goa365TV. And don't forget to subscribe to our YouTube channel, Goa365TV, or download our app, which is available on both Android and iPhones, to watch all the latest news and updates on your mobile. Take care, stay safe, and keep watching Goa 365.